वाडे फिशिंग कॅनो असोसिएशन फर्स्ट टाइम वाडे बीचा कडेन जे ते आपली व्यवसाय करता, भायर दर्या वचून नुस्तें मारता, तेंचे असोसिएशन फॉर्म जाला. तेंचे खुबशे प्रॉब्लेम आशिल्ले आनी मातशे थोडे गैरसमज जावन तेंचो भाटकारूय म्हणजे फावो ते कॉपरेशन एकदां जायनासलें. हाल्ली हांव थिंगा वचून तेंचे भितर एक बरे संबंध आनी रिलेशन करून तेणी आतां कॅनो असोसिएशन वाडे कॅनो असोसिएशन फॉर्म केला, फिशिंग कॅनो असोसिएशन, आनी सिस्टमॅटिकली ते आपले फिशिंग थिंगा करतले. थिंगा कितें जाताले, भायरसून ट्रॉलर थोडे येताले, बाकीच्यो ल्हान बोट्योय येताले. आतां तांकां येवपाक मेळपाना. हांवें तांकां सांगलां पयलीं आमचे गोंयकारांचे आनी मुडावी कोण थिंगा वाडेंचे आसा तेंची पयलीं युनिटी आसपा जाय, एकता, आनी सगळे एक रावल्यारूच तुमकां कांय प्रॉब्लेम येवपाना. आनी व्यवस्थीतपणे तेणी हें असोसिएशन घडोवन हाडलां. आमी तेंची मदत केली ते बेगीनचे बेगीन करपाक. आनी आज ते थिंगा बोर्डूय लायतले. आज थिंगा आनीकूय हायमास्ट लॅम्प उजवाड दितलो थिंगा. आतां एकूच सायडी बीची उजवाड आसलेलो, आतां दुसरे सायडीकूय उजवाड येतलो हे हायमास्ट लॅम्प घायल म्हणटच. आनी तेन्ना हांव समजता थिंगा काळो धंदो कांय जावपाना. थोडे थिंगा बलदेच कितें करताले आनी हेंचेय बेश्टें नांव पिड्डें जातालें. हे सिन्सियर लोक आनी हे खरें कश्ट करून आपले पोट भरता फिशींग करून. सो तांकां आनीकूय कितें सदां कितें मदत जाय ती म्हाजे कडेन आसतली. आनी ती बीचूय क्लीन उरतली. थिंगा बरें लायटींग आनी ब्युटिफिकेशन करून लोकांकूय थिंगा मातशें सांजचे व्यायाम करपाक वा थिंगा वचून मातशें रिलॅक्सेशन करपाकूय संदी मेळटली. सो पयले फावट आमचे वाड्यान फिशींग कॅनोन एसोसिएशन केला आनी सगळे हे आमचे भाव म्हज्या बरोबर येयले आनी आमी घडून हाडया म्हणून अशें तेणी सांगलें. सो हांव तेंच्या बरोबर येयलो आनी म्हणून चल करुया आमी. आनी तशेंच आमचे साई सर येयले आनी आमकां मदत केली. जायते आमकां त्रास जाताले पूण हेणी आमकां आमचे जे त्रास करताले तांकां सगळे पयस केले. हेणी आमकां सपोर्ट दिलो सरान आनी साईन सगळ्यान मेळून आमकां देव बरें करूं म्हणटा. तांकां सगळे म्हज्या कमिटीच्या नांवान तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. फावट आमचे वाडे असोसिएशन म्हणटा ते नासले. फर्स्ट टाइम ते सराच्या हितून हेल्पान आमकां एक एकठांय हाडली आनी असोसिएशन फर्स्ट टाइम जाला. हांव आतां त्या वाड्यार रावल्यार 20 वर्सां जाली आनी म्हाका थोडे दीस हे जाले ते हो धंदो करपाक फिशिंगान. हांव एज अ खारवी आमकां गव्हर्मेंटाचोय भरपूर सपोर्ट मेळोन सराच्या अंडर आमी भरपूर काम केलां आनी आमी आमचे थंयसर पोट भरतात. म्हणल्यार कितें आसलें की इलिगॅलिटी खूब चलताली त्या बीचार आनी अजुनूय चलता. आमकां आतां सरान एश्युरन्स दिला की ती बीच ब्युटिफाय करतलो आनी जी इलिगेट भायले कोण कोण येतात आनी नाका जाल्यार थंयसर रातचें चलता. खूब भयंकर काळोख असलो. आतां ते फोकस बीन व्हडलो घातला आनी आतां हेन फुडें तें जावचें ना. आनी आमकां सरान प्रॉमीस केला की ती बीच एकदम लोकलां खातीर पासून बरी जातली अशी म्हणून. त्या खातीर तांचे देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमचो सपोर्ट सराक सदांच आसतलो. ते आमच्या वांगडा रावले, आमी तेंच्या वांगडा सदांच रावतली. हे तांकां आमचे एसोसिएशनाच्या तर्फे प्रॉमीस. आनी देव बरें करूं म्हणटा.